जेन्ना येदो व्हडलो बोवाळ जाला, कितें तुमचें फायंडींग आसा जावं आयज तुमी पोल्युशन बोर्डाक आपयला, कितें सांगूंक सोदता? ना, ही म्हाका दिसता आमची सेकंड काय थर्ड इन्स्पेक्शन आसा आनी आमी प्रत्येक ऑथॉरिटीन हातूंत इनवॉल्व केल्ली आसा. म्हाका दिसता एक तरी सिवरेज आसूंक शकता, नाजाल्यार प्रायमा फेसिया पळोवपाक गेल्यार जाल्यार ऑयल दिसता. पूण टॅक्निकली आमी ते मनीस न्ही फायंड आवट करपा खातीर. त्या खातीर पयलीं सिवरेज डिपार्टमेंटान ताजें सॅम्पल व्हेलां, आज पोल्युशन बोर्डान ताजें सॅम्पल व्हेलां. आमी ऑफिशियली पुलीस कंप्लेंट फायल केल्या. डेप्युटी कलेक्टराक सांगलां की हाजो एक तर सोर्स फायंड आवट कर आनी सेकंडली हें कितें ताजे रिपोर्ट्स ह्या 2य दिसांनी येतकूच आमी ठामपणान कितेंय सांगूंक शकतले हें कितें तें. पूण म्हाका दिसता कोणें तरी मिसचीफ ही केल्ली आसा. आमी पळोवपाक गेल्यार की हांगा हें सिवरेज पंपींग स्टेशनाचें काम चालू आसा. हांगा ह्या शेता भितर आमी इतलीं वर्सां जालीं आमी तांकां खाद्य दिवन नाल्यार ट्रॅक्टर दिवन तांकां शेती करपा खातीर आमी तांकां प्रोत्साहन दिता आनी अशें अशें सगळें बरें बरें जाता आसतना कोणें कितें मिसचीफ केल्या, कोणें कितें सॅबोटाज केलां, हें वेळूच सांगतलो, तें हांव सांगूंक शकना. पूण अशें पळोवपाक गेल्यार दिसता की हो एक जो प्रॉब्लेम आसा, मिसचीफ कोणें केल्या पयलीं, हो 20-25 वर्सांचो प्रॉब्लेम आसा. आनी हांगा मेजर प्रॉब्लेम कितें जाला, हांगा सिवरेज पंपींग स्टेशन म्हणटा तेन्ना सिवरेज लायनय ना आनी त्या खातीर आमी रोखडे निवडून येतकूच हांगा सिवरेज, आतां आमी उबे रावल्या थंय पंपींग स्टेशनाचें काम चालू आसा. हें आनी एक 6 म्हयन्या भितर तरी हें पंपींग स्टेशन, वर्स मॅक्झिमम, तें काम कंप्लीट जातलें. ताच्या मागीर हे जे सिवरेजीचे प्रॉब्लेम्स आसा पळय, कित्याक आज प्रत्येक जी बिल्डींग आसूं नाल्यार घर आसूं, तांकां खंयच सोडपाक जागो नाशिल्ल्या कारणान तांणी खंय तरी तळ्यान सोडल्या, कोणें गटरान सोडल्या, कोणें नल्लान सोडला. त्या खातीर सिवरेजीचो प्रॉब्लेम आसाच. हांगाच न्ही जाल्यार पूर्ण वास्को भितर सात आठ ठिकाणी म्हणजे सिवरेजीचो प्रॉब्लेम आसा. म्हाका एक एकदां दिसता की आमी 30-40 वर्सां हें कित्याक करूंक शकले ना आनी हे सगळे प्रॉब्लेम एड्रेस कित्याक जावना. पुणून ताजेर फाटीं चड वचनासतना आमी पांच कडेन आमी पंपींग स्टेशनां प्रपोज केल्ली आसा. दोन कडेन काम स्टार्ट जालें आनी एक 2 म्हयन्या भितर मायमोळें थंय पंपींग स्टेशनाचें काम स्टार्ट जातलें. साईनगरान पंपींग स्टेशन जातलें आनी खारवड्यार. अशीं पांच पंपींग स्टेशनां ह्या टर्मान म्हज्या वयर येवपाची चान्सीस आसा. आनी आशिल्ली हें जाल्ल्या कारणान मागीर सिवरेज खंय पळय रस्त्यांनी वता, नल्लान वता, तळ्यांनी वता, ती बंद जातली. पळय, सोर्सूच पयलो बंद करपाक जाय. सिवरेज खंयच्यान आयली, कितें आयलें, तें आमी सोद काडटलेच. कोणें बाबा ही मिसचीफ केल्या, कोणें सॅबोटाज करपाचो प्रयत्न केला, हें सगळें काडटले. पुणून सिवरेजूच नाशिल्ल्या कारणान हो सगळो मेजर प्रॉब्लम, इश्यूज चड वाडिल्ले आसा, जो आमकां वास येता पळय सगळें. आनी त्या खातीर आमी तळ्या पसून क्लीन केलें, बाकीचें सगळें काम. हांव खरोखरच हांव डब्ल्यू आर डीक देव बरें करूं म्हणटा, मिनिस्टराक, ऑनरेबल मिनिस्टराक पसून देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक टायमाक आमकां सपोर्ट करून आज तुमी पळोवपाक गेल्यार वास्को भितर फ्लडींग ना. आज तुमी सगळे विज्युअल्स तुमच्याच माध्यमांतसून येतात. सगळे कडेन हांगा बुडलां, थंय बुडलां, थंय बुडलां आनी वास्को जी पयलीं बुडटाली ती आसा आतां बुडना. टी बी कुन्हा चौक पसून काल म्हाका थंयच्यान फोन आयलो आनी ते सांगताले की इतले वर्सां प्रॉब्लेम जो आमचो पर्सिस्टंट आशिल्लो फ्लडिंगाचो, तो हे 2 वर्सां आमकां ना आनी ताच्या खातीर आमी तुका देव बरें करूं. म्हणजे दीस is हें कशें, म्हणजे हे सगळे प्रॉब्लेम्स एड्रेस जावपाक जाय आशिल्ले. हे आतां आमी सगळेच हातान घेतलां आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की फुडल्या पावसा भितर हे जेन्ना पंपींग स्टेशन जातलें, पंपींग लायन जातली, तेन्ना ह्या भागांतले जे सिवरेजीचे प्रॉब्लेम्स आसा ते सॉर्ट आवट जातले आनी असल्यो ज्यो घटना आसा त्यो बंद जातल्यो. खंय तरी हांगा ऑयल आसा अशें दिसून येता, कित्याक पोल्युशन बोर्ड मेंटेन करता की there is oil and chemicals. ताजेर कितें म्हणटा म्हणून तुमी? आमी पुलिसाक सांगलां, डेप्युटी कलेक्टराक सांगलां, मामलेदाराक सांगलां, हें इन्वेस्टिगेशन करा आनी तांकांय बी खंय तरी रिपोर्ट जाय पडटलोच. सो रिपोर्टाच्या बेजिसाचेर सोर्स खंयच्यान हें आयलां, आमी आमचे सोर्सीस लायल्या, खंयच्यान हें कोणें कितें केलां, मिसचीफ केला ती पळोवपाक. आनी हें कळटकूच म्हाका दिसता हांव कावन्सिलरा कडेन उलयतालो ह्या वाड्या वयल्या आनी तो सांगतालो की हो प्रॉब्लेम गेले 30-40 वर्सां पर्सिस्टंट आसा म्हणून. कोण तरी ह्या पावसा भितर ही मिसचीफ करता आनी कितें तरी सॅबोटाज करपाचो प्रयत्न करता आनी त्या खातीर तोय आपल्या परीन प्रयत्न करता आनी ताजेर ह्या 8-10 दिसां भितर कोणें हें केलां तें कळटलें. बाबा, आयज हांगा इन्स्पेक्शन चालू आहा, आमदार, पोल्युशन बोर्ड, कितें तुका दिसता हाजेर सद्या? आतां 4-5 दीस जाले हांगा एक बोवाळ चल्ला, म्हणल्यार काळें उदीक, कळ्ळें तुका, काळें उदीक कित्याक येयलां काय म्हणून. पूण आमी हें पळयता जाल्यार कितें, हांगा सिवरेज नसल्या कारणान हें पयलीं पासून घडटा. म्हाजें अख्खें आयुश्य हांगाच गेल्लेलें आहा आनी म्हाज्या कितें इतलो अभि हें आसलेलो कोणाकूच खबर आसतलें. दुसरो भायलो लोक मनीस कितें उलयता तेचें आमकां पडलें ना, पूण आमी हांगा रावपी मनीस आनी आमकां खबर आहा. आमी हांगा शेतान खेळपी पासून हें उदीक येतालें, पयलींसून येतालें. सिवरेज ही आसात कित्याक? हांगा सिवरेज लायनूच ना न्हू. कितले आमदार येवन गेले, कितले मंत्री जाले, कितले कोण कोण येवंक ना, कोण कावन्सिलर जाले, कोणीच तेचेर दखल दिवंक ना. कळ्ळें न्हू? ही 40 वर्सांची गोश्टी ह्यो. आतां आतां खंय तरी बाबा एक बरें गोश्ट येयला कित्याक बाबा आमी पंपींग स्टेशन आमी सुरू केलें. कितें पंपींग स्टेशन हें नांव आतांच येवंक ना, आतांच जन्म जावंक ना पंपींग स्टेशन जाय म्हणून. हाच्या पयलीं म्हणल्यार 25 वर्सां पयलीं पायपलायन पण घातलेली, पूण विथआउट एनी नॉलेज कित्याक बाबा पंपींग स्टेशन जाय काय नाका. उलोवपाक कांय न्हू, मोबायल घेतलो आनी उलयलो, भाशण दिलें, हें दिलें तें दिलें, तितून जायना काय. आमकां खबर आहा आमच्या वॉर्डान कितें प्रॉब्लम आहा तो, आनी प्रत्येक आमचो प्रॉब्लम आमी आमदाराक सांगून आमी सुटावो करता. ह्या वॉर्डान आतां कितलींच वर्सां जालीं पंपींग स्टेशन ना म्हणून आमी ऑलरेडी 3 प्रपोज केल्ले आसा, 2 कामां चालू आसा. आतां जे आमी आमदारान सांगलें, जे आमी जाग्याचेर उबे आसा ते पंपींग स्टेशन ते जाय आसलेलें गरजेचें, कित्याक आमचे लोक सारके दुखावलेले आहा. 30-40 वर्सां जालें आमी म्हणटा भारतीय जनता पार्टी आमचो हांगाचो हें म्हणून गट म्हणटा, बीजेपीचो गट, कळ्ळें न्हू. हो बीजेपीचो गट म्हणटकूच ह्या हेतून भागान केन्ना काम जावंक ना. पूण जेन्नासून आमदार बाब दाजी सारको येयला आनी हें कित्याक हें हेतून तुका लिपोवपाची गरज ना, तूं आतां तेचेरूच उबो आसा, थंयसर परमिशन येवपाचें आसा. आमी खंय ना जाल्यार खंय प्रयत्न आमचो चालूच आसा बाबा ह्या लोकांक हांगासून सुटावो मेळपाक जाय. लोक म्हटल्यार भितर हांवूय लोकूच आसा, हांव चेअरपर्सन कावन्सिलर मागीर, पूण ह्याच एरियाचो हांव मनीस, आमकां खबर आमी हितूनसून कितलें हें केलां, कळ्ळें न्हू. पूण लोकांनी हेचेर हेका आफोवन तेका आफोवन ते बायटी घेवन हें करपाचें कांय एक्चुली गरजूय ना. आमी हांगा कन्सर्न पर्सन, आमकां खबर आहा कितें आहा तें, आमकां खबर आहा कोण कोण सोडटा तेंय खबर आहा. पूण हांगा प्रॉब्लम कसो आहा, हांगा लोकां कडेन जागो ना टाकयो बांदपाक, सिवरेज सोडपाक टाकयो बांदपाक जागो ना. आमी जाणा 15-20 वर्सां पयलीं हांगा टोटल ते दुकर खाऊ संडास आसलेले, कळ्ळें न्हू, लायनी आसले उबे, कळ्ळें न्हू. ते हांवें मोडून लोकांच्या घरा घरांनी टॉयलेट दिले आमी. म्हटल्यार खंय तरी आमी हे सुरवात केल्या बाबा लोकांक सुविधा मेळपाक जाय म्हणून. आमचो प्रधानमंत्री मोदी जरूय म्हणटा बाबा हें स्वच्छ भारत, स्वच्छ हें सगळें बायलां खातीर टॉयलेट हें सगळें जावपाकूच जाय. तर आमचो प्रयत्न चालू आसता, पूण खंय ना खंय आतां आनी हेचेर पॉलिटिक्स करनाका म्हणटा. पॉलिटिक्स करपूच ना. पॉलिटिक्स म्हणजे कशें आहा, आपणाक इतले कॉल येयले, 100 कॉल येयले, 200 कॉल, कोणाक कॉल येतले? हांव चेअरपर्सन, म्हाका जातले 10 कॉल येयले, आनी तेतून ते 5 कॉल आमच्या ह्या सायडीचेच, कळ्ळें न्हू. हे बेबे हे बे आमी कांय नको हांगा, आमकां खबर आहा परिस्थिती कशी ती. धान्य हॉटेला कडेन तुवें जाल्यार पयलां आसतलें एक एवरी पावसाक जे जेसीबी घालताले ते क्लीन करताले आनी परत तें जातालें. पूण आयज खंय तरी मातशें तरी बरें दिसपाचें खातीर आमदारान ते कितें तरी केलां, पळय ते फुलां तरी जाल्या पळोवपा सारकी जाल्या. फुडें ताचो प्रोजेक्ट येवपाचो आहा, आमी तेच्या फाटीर रावपाचें आहा. कोणाक दिसता बाबा खंय चुकता जाल्यार तुमी डायरेक्ट आमदाराक सांगा. ते बायटी दिवपाचें, हें दिवपाचें, तें कुसोवपाचें, लोकांक फोन मारून आपोवपाचें, बायट घेवपाची, तें सोडा. तुमी आसलेले तेतून ह्याच फिल्डान आसलेले ते हे उलयता कोण लोक कोण उलयना. ह्या फिल्डान जे आसलेले 10-20 वर्सां पयलीं आसलेले तेंच्यांनी कांयच करूंक ना, आमी तरी केलां, कळ्ळें न्हू. आनी हें दिसता लोकांक, आमी म्हणटा फुटले रस्ते फोडले, हें फोडलें, पूण तेजें कारण कितें? तें बरें काम जावपाचें म्हूण रस्ते फोडले न्हू, सिवरेज लायन लोकांच्या घरा घरांनी पावपाचें म्हूण रस्ते फोडले, ते रस्ते जाताले बरे, कळ्ळें न्हू. हें पयलीं कांयच जावंक नासलें म्हणून लोकांक ते भडकोवपाचें आनी हें करपाचें आनी आनी कांय ना. हांव पयलीं पळोवन सांगलां आमदार बरें काम करता, आमदारान सांगलां 5 वर्सां आपणाक दी, आपणाचो रिपोर्ट कार्ड पळय आनी फुडल्या हाका जिखय, कळ्ळें न्हू. आमी ते बंडलां मारून भोपके मारून हें दाखोवन तें दाखोवन आमी दारान लोकांचे येवचे ना.